नमस्कार. म्हापसा रिपोर्टरच्या आयच्या खाशेले मुलाखतीत तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. तशें तुमी जाणात, म्हापसा रिपोर्टर दर सप्तकाक विविध क्षेत्रांतल्या लोकांच्यो, कलाकारांच्यो, राजकारण्यांच्यो मुलाखती प्रसारीत करता, जेणे करून सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक एक व्यासपीठ निर्माण जावचें आनी आपलें सांगणें सांगपाची संद तांकां प्राप्त जावची. तर आयज आमचे मदीं आसात आमचे शिवोलेचे आमदार भोमानीस बाब विनोद दत्ताराम पालयेकर. तशें पळोवंक गेल्यार शिवोलेचो गांव ह्या मतदारसंघाचे बरीच वर्सां राजकारभार करणाऱ्यांनी ह्या शिवोलेची पेडणे पेक्षा वायट स्थिती करून दवरिल्ली. आनी अशा वेळार फाटली जेन्ना वेंचणुको जाल्यो तेन्ना लोकांनी भोमानीस बाब विनोद दत्ताराम पालयेकराक संद दिली आनी आयज ते ह्या मतदारसंघाचे आमदार म्हणून वावुरतात. देवाच्या कृपेन तांकां मंत्रीपदाची संदी मेळ्ळी आनी लागीं लागीं 2.5 वर्सां तांच्या पक्षाच्या वतीन आनी भाजपच्या वतीन संयुक्त पक्षांच्या वतीन ते मंत्री म्हणून हांगा वावुरताले. आनी ह्या काळान तांच्यांनी बरीचशीं कामां, उदरगतीची कामां, विकासाची कामां जी आतां पर्यंत जावंकूय नाशिल्लीं, कोणी चिंतूंकूय नाशिल्लीं अशीं कामां करून दाखयलीं आनी अजुनूय ते ह्या कामांत सक्रीय आसात. तुमकां मुजरत सांगूंक सोदता, खरें म्हळ्यार आमचे विनोद बाब पालयेकर हांचो पिंड कसो राजकारणाय न्हय, ते संगीत क्षेत्रांतले व्यक्ती. पण योगायोगान तांकां एक संद मेळ्ळी आनी ही संद कशी मेळ्ळी, कशें ते लोकां मदीं आयले, कशें लोकांचे प्रतिनिधी जाले, ते सगळे गोश्टी आयज आमी म्हापसा चॅनलांतल्यान तांच्या मुखांतल्यान तांच्या समोर रावन आयकपाचे आसात. तेन्ना तयार रावात. ह्या फुडल्यो सगळ्यो जी कितें घटना आसात, जी कितें गजाली आसात आनी विनोद दत्ताराम पालयेकर हांच्यो व्यक्तिमत्वाच्यो छटा आसात ह्यो आयकपाक. बाई तुमकां येवकार दिता. सगळ्यान पयलीं आमचो तुमकां प्रश्न आसा. जशें हांवें आतां सांगलें की तुमचो पिंड शास्त्रीय संगीतांतलो पंडीत जितेंद्र अभिषेकी बुवा हाचे तुमी शिश्य आनी शास्त्रीय संगीतांतल्या त्या वेगळ्या व्यासपिठा वयले मनीस. तर म्हाजो पयलो प्रश्न की राजकारण आनी संगीत शास्त्र हे दोन्ही वेगवेगळे विशय, वेगवेगळी व्यासपीठ आसतनाय असो कितें योगायोग जालो की तुमी राजकारणांत भितर सरले, ह्या विशीं आमच्या प्रेक्षकांक तुमी सांगतले. माझो तसो पिंड जरी गायकाचो आसलो तरी सुद्दां म्हजे भाव श्री उदय पालयेकर तांचें हालींच निधन जालें एक सादारण म्हयन्या पयलीं. एक मोठो आघात जालो म्हाजेर आनी तेंच्या प्रेरणे आनी पयलीं काँग्रेस पक्षाच्या तिकेटाचेर सादारण 9 ते 9.5 हजार मतां काडलेलीं. त्यामुळे लोकांचो एक व्यासंग आनी लोकांचो राबतो आमच्या घरांत चालू आसता. मुळचे म्हज्या वडिलांचे प्रेरणेन, म्हज्या वडिलांचोय स्वभाव असो की ते सदांच लोकांच्या उपयोगाक परोपकारी माध्यमांतल्यान तेंची सदांच वाटचाल आसताली. आनी त्या दृश्टीन आमच्या घराण्याचो तो एक गूण जावं येता, पिंड जावं येता. सदांच अडलेल्यांक मदत करपाचें आमी सदांच फुडें आसता. आनी ह्याच प्रेरणेन आमकां आमच्या स्वाभिमानी शिवोलकारांनी एक आग्रहाची अशी विनंती केली की तुमी राजकारणांत येवंक जाय. योगायोगान म्हजे भाव आसलेच राजकारणांत, त्यामुळे राजकारण तशें म्हाका जाल्यार पयस नासलें. जरी हांव पंडीत अभिषेकीच्या गुरुकुलान शिकतालो, तेंच्या गुरुकुलान हांवें एक 10 ते 12 वर्सां गुरुकूल पद्दतीन शिक्षण घेतलें. आनी तें शिक्षण घेता आसतना एक तेंच्या बद्दलची एक आत्मीयता म्हाका आसा. पंडीत जितेंद्र अभिषेकी सदांच सांगताले की कसलेंय काम करता आसतना त्या कामान झोकून दिवपाक जाय. केवळ गाणेच न्ही, ते कसलेंय क्षेत्र. आनी गाण्याच्या क्षेत्रांत तशें पळोवंक गेल्यार 24 वरां लागता. म्हणून त्याच दृश्टीन तो जो एक आमकां अभिषेकी बुवा कडल्यान एक शिकवण मेळ्ळी. जशें गाण्यांक 24 वरां दिवची पडटा, त्याच प्रमाणे राजकारणाकूय 24 वरां दिवची पडटा. तूं थंयसर तडजोड करूं शकना. आनी खंयच्याय टायमाचेर आमच्या घरा लोक येतात, मध्यान सुद्दां येयले जाल्यार तेंची सेवेक हजर रावपाची आमची सदांच तत्परता आसता. आनी त्या दृश्टीन आमी
वैयक्तिक जो प्रयत्न केलो माझ्या भावाच्या प्रेरणेन आणि मदीं कांय घडामोडी घडल्यो जेणेकरून म्हाका राजकारणान येवचो पडलो आणि त्या दृश्टीन हांव राजकारणान येयलो माझ्या वाडवडिलांचे आशिर्वाद, माझ्या गुरुजनांचे आशिर्वाद, माझ्या पूर्वसुरींचे आशिर्वाद, त्या आशिर्वादाच्या जोराचेर हांव राजकारणात यशस्वी जालो. मुख्यमंत्री तत्कालीन मनोहर पर्रीकर हांच्या प्रेरणेन आनी तेंच्यांनी म्हाजेर एक सार्थ असो विश्वास दाखयलो आणि आमचे गोवा फॉरवर्डचे म्हजे लिडर बाब विजय सरदेसाय हांणी म्हजेर एक विश्वास दाखयलो आणि मंत्रीपदाची जबाबदारी, मोठी जबाबदारी म्हाजेर दिली आणि आज पर्यंत जो हांवें कार्यकाळ मंत्रीपदाचो केला, जवळ 2 ते 2.5 वर्सां हांवें मंत्रीपदाची कारकीर्द घडयली आणि त्या मंत्रीपदाच्या कारकिर्दीन शिवोली मतदारसंघात आता तुम्ही म्हटला त्या प्रमाणे शिवोली मतदारसंघान कात उडयल्ली आसा आणि एक वेगवेगळ्या तरेचे प्रकल्प शिवोलेन येयल्ले नदरेक पडटा. तर बाबा तुम्ही तशेंच आता सांगले की जरी तुम्ही संगीत क्षेत्रातले असले तरी खंय तरी राजकारणाचो एक वसो आशिल्लो तुमच्या घराण्यात. जे आमचे हालींच सर्गर्श जाल्ले आमचे उदय बाब हांणी हो प्रयोग केल्लो हांगासर. बऱ्यापैकी मतां तांकां मेळिल्ली आणि तांचो जो लोकां मदलो जो संपर्क आशिल्लो, लोकसंपर्क खूब मोठो दान आशिल्लो हें आमी पळयलां. सो तुम्ही जेन्ना राजकारणात आयले ह्या तांच्या लोकसंपर्काचो म्हणा, तांच्या पुण्याईचो म्हणा तुमकां उपयोग जालो अशें तुमकां दिसता? निश्चितच. आता आमचो प्रश्न असो आसा की कितलींशींच वर्सां हांगा प्रस्थापीत जे राजकारणी आशिल्ले ह्या राजकारण्यांनी शिवोलेची सामकी दशा करून उडयल्ली अशें लोक तरी सांगतात हांगाचे. आनी त्या उपरांत तुमकां एक संदी मेळटा, तुमी आमदार जाता. सुदैवान तुमच्या नशिबान कदाचित राजयोग आशिल्लो आनी मंत्रीपदय तुमच्या घरान चलून येता. 2.5 वर्सां मंत्रीपद ह्या घरान आशिल्लें. तुमी ह्या मंत्रीपदाच्या काळान बरीचशी कामां केल्या. तुमी एक बऱ्यापैकी वक्ते, बऱ्यापैकी गायक. सो तुमची सगळींच कामां सुटसुटीत आसतालीं. आमी पळयलां जायते कडेन कार्यक्रमांनी म्हणा, सार्वजनीक कार्यक्रमांनी म्हणा, तुमचें उलोवप सुद्दां पद्दतशीर आसता. ओबड धोबड काय उलयनात तुमी आनी जें कितें तुमी केलां तेंच तुमी लोकां मुखार दवरताले, जें करूंक सोदतात तेंच तुमी लोकांक सांगताले, तें करताले. आनी तुमकां अशेंय लोक वळखतात तुमी म्हणजे वेळेत हजर जावपी मनीस. एखादो कार्यक्रम थारलो तर त्या वेळार स्वता येताले. हांवें तुमकां पळयलां की तुमी स्वताची म्हणजे सरकारी गाडी आसतले स्वताची गाडी घेवन भोंवताले. तुमकां टू व्हिलराचेर भोंवतना आमी पळयलां, कार्यक्रमाक अटेंड जातना हांवें पळयलां की ही तुमची एक वेगळी वेगळें रूप लोकांनी शिवोलता आमी पळयलां हांगासर. तर ह्या 2.5 वर्साच्या काळात जेन्ना तुमचे कडेन बरी संदी आशिल्ली, तुमचे कडेन स्वताचें जलसंपदा खातें आशिल्लें, ह्या खात्या मार्फत तुम्ही ह्या 2.5 वर्सांत जी कामां ह्या शिवोले पासून केल्या त्या कामाची आमकां थोडीशी म्हायती द्या. जलसंपदा खातें जें आसलें तें अत्यंत म्हत्वाचें खातें आणि त्या खात्या मार्फत पाटबंधारे खातें म्हणटा तेका वेगवेगळी विकासाची कामां करपाची म्हाका संद मेळ्ळी. तातूंत भितर तिळारीचो जो एक म्हत्वाचो प्रकल्प आसा, जवळ जवळ 200 कोटीचें काम उरलेलें, 200 ते 250 कोटीचें काम पेंडींग आशिल्लें. तें प्रलंबीत काम आमी फाटल्यान लागून त्या प्रलंबीत कामाक चालना दिली आणि तें काम शिवोली मतदारसंघान जे 150 ते 200 कोटीच्या आसपास आसलें तें आमी करून घेतलें. आनी हो देशाक मंत्रीपदाच्या कारकिर्दीन जें म्हाका पाटबंधारे खातें आसलें त्या खात्या मार्फत देशाचे पंतप्रधान माननीय श्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या संकल्पनेंतल्यान आनी त्यांच्या स्वप्नांतले प्रकल्प जे 99 प्रकल्प आसा ह्या देशाचे अत्यंत म्हत्वाचे. आणि हो एक तिळारी म्हणटा तो उदकाचो जो प्रकल्प आसा हो प्रकल्प गोंयाक लागून एक वरदान आसा. आणि त्या दृश्टीन जें एक 200 कोटीचें काम प्रलंबीत आशिल्लें, 200-250 कोटीचें, तें कामांक चालना दिवन आमी तें मार्गाक लायलें. आणि आज त्या कामाचे जवळ जवळ सोंपपाच्या मार्गाचेर आसा. मदीं इलेक्शनां आयलीं त्यामुळे एक उडक पंडक लागले, कामां परत मार्गाचेर सुटसुटीत चालिना. पण कांय कालांतरान आतां ती मार्गाक लागलेली आसा. त्यामुळे रस्ते खुबशे
रस्त्यांची वाट लागली, कारण ते रस्ते जे मेन रस्ते असले ते फोडून त्याच्या भितर आमकां पायपां घालची पडली आणि त्यामुळे ते रस्त्यांची चाळण झाली आणि आज ते रस्ते ज्या तरेन आसा ते आता आमी करपाक घेतला, ते रिइन्स्टेटमेंटूय जातले आणि परत आमी हॉटमिक्स आता ऑक्टोबरच्या मध्याक आमी सुरू करपाचे आसा. वर्क ऑर्डरी 2 वर्सां पयलींच दिल्ल्यो आसात हॉटमिक्साच्यो, पण कांय कारणान ह्या तिळारीच्या प्रकल्पाक लागून तें काम जालें ना. पण आता तें काम मार्गाक लागलेलें आसा आणि येणाऱ्या ऑक्टोबराच्या 15 तारखेक आमी ते हॉटमिक्स जे आमचो मान्ना मेन रोड आसा तो रोड आणि हो सनारखेडीचो तो रोड तो थोडोसो भाग उरलेलो आसा. हे दोनूय रस्ते ऑक्टोबराच्या एंडाक पर्यंत किंवा नोव्हेंबराच्या पयलींच्या पंदरवड्यान सोंपतले. हे एक जालें. परत म्हजे कडेन मत्स्य खातें आसलें, त्या मत्स्य खात्या मार्फत आमी वेगवेगळ्या मत्स्य पैदास केंद्रांनी भेटी दिताल्यो. वेगवेगळ्यो सादारण वर्साक आमी 110 कोटी सगळ्या मत्स्य वेवसाय करपी लोकांक, रापणकारांक म्हणा सगळ्यांक आमी सुटीच्या रुपान दिताले आणि हेचो लाभ प्रत्येक रापणकार म्हणा, नुस्तें मारपी म्हणा, नुस्तेकार हे सगळे वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान त्या सुटीचो लाव घेताले. ही दोन जी म्हत्वाची खाती. त्याच बरोबर म्हजे कडेन दुसरें आनी एक वेट्स अँड मेजर्सचे जेका लिगल मेट्रोलॉजी म्हणटा तें खातें आसलें. त्या खात्या मार्फत आमी वेगवेगळ्या प्रकारे वेगवेगळ्या इलिगल जे धंदे चलताले तेचेर धाडी घालून म्हज्या मंत्रीपदाच्या कार्यकाळांत आज पर्यंतच्या इतिहासांत सगळ्यांत चड आमी इनकम केल्लें आसा, हेचो इतिहास आसा. आनी अशीं ही 3 खातीं जेचो हांवें म्हाका शक्य आसा त्या परीन हांवें तेचो फायदो करून घेतलो आणि ह्या गोंय प्रदेशाक तेची कशी चालना कशें तेचो फायदो जातलो ह्या प्रदेशाक हे सदांच प्रामाणीकपणान हांवें पळोवपाचो प्रयत्न केला. आणि म्हज्या गुरुजनांचे म्हाजेर आशिर्वाद आसा. म्हजे आध्यात्मीक गुरू स्वामी ब्रह्मेशानंदजी तेंचे आशिर्वाद म्हाजेर आसा आणि त्यांच्या प्रेरणेन म्हणा त्यांच्या आशिर्वादान ह्या मंत्रीपदाच्या मोठ्या लेवलाचेर हांव पावपाचो म्हाका संद मेळ्ळी आणि तेंचे सदांच आशिर्वाद आसा. आणि त्यामुळे जे जे म्हाज्या हातूंतल्यान घडटा ते म्हाज्या गुरुजनांचे आसा आणि जर कितें दोश आसा जाल्यार ते म्हाजे स्वताचे आसा. पायपाचो म्हणजे तिलारी वॉटर पार्कल्यान जी हांगा पर्यंत येयल्ली आसा त्या खातीर रस्त्या फोडचे पडले आणि त्यामुळे रस्त्याची चाळण जाली. फाटले 2 वर्सां प्रकार हांगा चालू आसा. सध्या पावसाळो चालू असल्या कारणान भयानक परिस्थिती जाल्या रस्त्याक, लोक पडटात. अशा वेळार निदान पावसा पर्यंत कितें तरी अरेंजमेंट करपाचें तितून आसा. कारण जर अनेक जण पडटना आमी पळयतात, कोणाचे हात पांय मोडटात आणि एखादे फाल्यां फेटल केसूच जावंक शकता. ती जावची न्हय म्हणून तात्पुरतो उपाय कितें तरी करतले. हांव आजच त्या ईच्या ऑफिसान गेलो. एक्झिक्युटीव इंजिनियर बाब बेळगांवकर आसा तेंचे कडेन वचून हांवें फोलोअप केला की हे जे व्हडें पडलें आनी कितें पडलां तें फाल्यांच्या दिसा भितर तुमी काम सुरू करूंक जाय. आनी फाल्यांच्यान तें काम सुरू जातलें. तेंच्यांनी ती लोकां हाडून खंय कितें व्हडें बिणें पडल्या तें सगळें आमी करून घेता म्हणून आश्वासन दिल्लें आसा. फाल्यांच्यान तें काम सुरू जातलें. कारण म्हाका खबर आसा की पावस जसो सुरू जालो की फाटल्या वर्साय खूब त्रास सहन केल्या म्हज्या स्वाभिमानी चिवलकारांनी. सगळ्यांकूच ते त्रास सहन करचे पडल्या. त्यामुळे हांव सगळ्यांची क्षमा मागता की ह्यो ज्यो गोश्टी घडल्यात त्यो हांवें म्हज्या परीन सातत्यान प्रयत्न केला फॉलोअप करपाक. पण कांय काळानुरूप हे कामां जालीं ना. म्हण हांव सरकारी यंत्रणेकूय दोश दिना की तेंच्यांनी आपापल्या परीन हांव परत एकदां तांकां विनंती करता आनी त्या दृश्टीन हांवें बेळगोवकाराकय आज वचून हांव मेळ्ळा आणि तेणी म्हाका आश्वासन दिलां की येता त्या 8 दिसां भितर आमी ते जे व्हडें पडल्या ते सगळे आमी जाग्यार घालतले. बरी गजाल. पालेकर बाब, तुमच्या मंत्रिमंडळाच्या कार्यकाळात सगळ्यात गाजलेलो जो प्रश्न आशिल्लो तो म्हादयचो प्रश्न. आमी सगळ्यांनी पळयला की कशा पद्दतीन तुमी ते म्हादयचे प्रश्न हाताळटाले.
स्वता म्हणजे कसली भंय धरिनासतना पोलीस प्रोटेक्शन घेनासतना थंय वचून आयले कणकुंबी कसो आयले थंयसर मोठे कुपासांव चलताले आनी आजुनूय ते कुपासांव चालूच आसा. ह्या प्रश्नाचेर हो प्रश्न अधांतरी उरपाक कितें कारण आसा? सरकारचे खंय तरी चुकता काय कितें ती म्हाका लोकांक सांगात. म्हादईचो जो प्रश्न आसा त्या वेळार जेन्ना आमी फाटल्यान लागलेले त्या केसीच्या आनी ती केसीचो निकाल लागून आमकां सगळ्याकूय चड उदीक आमच्या वाट्याक येयली आनी तें उदीक आमच्या वाट्याक आयल्या नंतर आमी तेचो योग्य असो उपयोग करपाचो प्रयत्न केलो. अनेक त्या धरणाचेर ओडपाक आनी 100 कोटीचो प्रकल्प तो आमी मार्गाक लायलो, त्याची वर्क ऑर्डर दिली, तें काम चालू आसा. कालांतरान कितें जालें की कर्नाटका सरकारान जे गैरमार्गान उदीक वळोवपाचो प्रयत्न केलो. अशें आसा की थंय कणकुंबी आमच्या हद्दी कडल्यान तें पयस आसा. त्या वेळार एक स्फोटक परिस्थिती निर्माण जाल्ली आनी तें उदक वळयलें गेलें. आमी हांगच्यान पुलीस घेवन आनी आमचे सगळे चीफ इंजिनियर, एक्झिक्युटीव इंजिनियर, सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर ह्या सगळ्यांच्यो टिमी घेवन आमकां त्या जाग्याचेर कितेंय आमचे कडल्यान घडोवंक शकताले, आमकां मारूं शकताले ते लोक जमलेले थंयसर. पूण आमी एक जिद्द केली की आमी थंय वयतलेच त्या स्पॉटाचेर आनी आमी गेले थंय. म्हाका तत्कालीन मुख्यमंत्री मनोहरबाब पर्रीकर म्हणटाले, अरे थंय वचून आयल्या उपरांत तो म्हणलो तूं पिसो जाला, कित्याक थंय अशी स्फोटक परिस्थिती आसतना वता. पूण आमी जिवाची पर्वा करिनासतना थंयसर गेल्या. आज ती परिस्थिती पळोवन इतकें विदारक दृश्य दिसता की कर्नाटका गव्हर्मेंटान तें उदक वळयल्लें आसा आनी हेची एक अशी स्थिती वायट आसा की येणाऱ्या कालांतरान गोंय राज्याक जें उदक येतालें, आमचो जो ओग आसलो उदकाचो, तो ओग जर तुमी पळोवंक गेलो जाल्यार तो वळयलो गेला आनी तो कर्नाटका मलप्रभेच्या दिशेन वयता. पण ह्यो ज्यो गोश्टी आसा सरकाराक म्हाजी विनंती आहा प्रामाणीकपणान की त्यांनी फॉलोअप करचे, एक प्रामाणीकपणान हेच्या फाटल्यान लागचे. म्हाका खात्री आसा की सरकार मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत आसा ते हेची योग्य अशी शहानिशा करून हेच्या फाटल्यान लागून एक आमकां बऱ्या तरेन निर्णय येतलो म्हादईचो अशी आमी अपेक्षा करता. आनी एक प्रामाणीकपणा आनी एक सुटसुटीतपणा ह्या उदकाच्या बाबतीन जावचो. हांगा राजकारण कोणीच करचें न्हू अशी म्हाजी मना पासून प्रामाणीक अशी इच्छा आसा. आनी त्या दृश्टीन आमी सरकाराकूय, आमचो पक्ष सुद्दां सरकाराक आमी सदांच तेंको दिल्लो आसा की म्हादईच्या बाबतीन आमी कसलें राजकारण करूंक ना, हेज्या फुडेंय करचो ना. आनी हेज्या फुडेंय एक परमेश्वरानय आमकां एक वरदान दिवचें की ही केस जिखपाक तेंचेय आमकां आशिर्वाद आसप हे अत्यंत अशें पळयलें गेलें ना अथवा ताचो फॉलोअप त्या पद्दतीन जालो म्हणून आज पर्यंत हो प्रश्न म्हादईचो प्रश्न हुमकळत आसा. अशें आसा की कर्नाटका गव्हर्मेंटाचे कर्नाटक राज्य मोठें आसल्या कारणान थंयसर खासदार चड आसा आनी थंयसर 2 मंत्रीपदां व्हडली दिल्ली गेल्या आनी हांगासर कशें आसता आमचे 2च खासदार. त्यामुळे म्हाका अशें दिसता की केंद्रान गोंयाक एक सापत्न भावाची वागणूक दिली वयता काय कितें, केवळ आमचे 2 खासदार आसल्या कारणान. त्यामुळे तांकां चड महत्व दिलें गेलां अशें म्हाका दिसता. तर म्हजी विनंती आहा केंद्र सरकारा कडेन, माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आसा तेंचे कडेन विनंती आसा की गोंय राज्य आमचें ल्हान राज्य आनी आमकां ही म्हादईचें जर उदक मेळना जाल्यार आमची अत्यंत हलाखीची अशी परिस्थिती येतली. आमकां त्या उदकाचो इतको उपयोग जाता की आमचें जें सी लेवल आसा तें मेनटेन करतलो जाल्यार आमकां जी क्षारता आसा, खारटपणा, तो खारटपणा मेनटेन करपाक आमकां म्हादईचें जें उदक आसा तें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आनी तें जर फाल्यां हें जालें, बंद जालें जाल्यार हो खारटपणा अत्यंत वाडटलो आनी हांगासर नुस्तें सुद्दां मरूंक शकता, इतकी वायट परिस्थिती आसा. फुडें खूब वायट भीशण अशी परिस्थिती गोंयाचेर येवं शकता. आनी त्या दृश्टीन एक गोवा सरकारान
म्हजी विनंती आसा मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत आणि ते आपल्या परीन फॉलोअप करून तेचेर एक प्रामाणीक अशें तांचे फॉलोअप आसतले आणि हो प्रश्न दसाक लावपाक ते एक आग्रहाचे अशी आपल्या परीन प्रयत्न करतले अशें म्हाका खात्री आसा. हो प्रश्न कसो तरी सुटावो सो तुम्ही जी इच्छा व्यक्त केल्या त्या प्रमाण जावं आणि हो जो म्हादयचो प्रश्न आतापर्यंत हुमकळत आसा तो एकदांच सुटावो जावं अशें आमी मागतात. हांव मातसो परत फाटीं येता आनी तुमच्या मुळा कडेन येतना तुमी राजकारणांत जेन्ना प्रवेश केलो तेन्ना तशें पळोवंक गेल्यार गोंयांत राष्ट्रीय पक्ष आशिल्ले, काँग्रेस आसा, भाजप आसा, हे राष्ट्रीय पक्ष. आतां रिजनल पक्षांचें उलयलें जाल्यार MG आशिल्ले. पूण हे सगळ्यांक अवॉयड करून ह्या सगळ्या पक्षा कडेन तुमी फाट करून गोवा बोर्डाक एक नवो पक्ष चूज केलो. कितें कारण आणि फाटली जी कारकीर्द आसली 2012 ते 17 2012 ते 17 ह्या 5 वर्साचो कार्यकाळ हा राजकारणाचो. त्या वेळार हांवें लक्ष दिलें राजकारणांत वेगवेगळ्यो. हांव विधानसभा पळयतालो, तेचे विधानसभेचें कामकाज कशें चलतालें तें पळयतालो आनी त्या वेळार आमी लक्ष दिलें हांवें की थंय जे राजकारणी प्रश्नोत्तराचे तास आसतालो त्या वेळार कशे प्रश्न विचारताले मंत्र्यांक, विधानसभेचें कामकाज कशें चलतालें तेजेर लक्ष दिलें जाल्यार म्हाज्या दोळ्या फुडें माननीय आमचे लिडर बाब श्री विजय सरदेसाय जे एक डोळसपणान विधानसभेन प्रश्न विचारताले, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान ते विधानसभेच्या पटलाचेर प्रश्न हाडटाले. लोकोपयोगी अशे अनेक प्रश्न तेंच्यांनी मार्गाक दसाक लावपाक प्रयत्न केलो. त्यामुळे एक तेंच्या बद्दलची आत्मीयता मनान उरली म्हाज्या. आणि अशा तरेचो लिडर गोंयान आसचो हें हांवें पळयलें आनी त्या दृश्टीन हांवें गोवा फॉरवर्ड पक्ष जो नवीनच पक्ष आहा तो पक्ष हांवें चूज करपाचो प्रयत्न केलो. आनी कालांतरान बाब विजय सरदेसायन म्हाका हांगा मनीस धाडले आनी म्हाका सांगलें की तूं आमच्या पक्षान ह्यो नवीनच पक्ष आहा. आनी हांव बरें म्हटलें तांकां. तेन्नाच उतर दिलें की हांव येता म्हणून. म्हाका एक तेंच्या बद्दलची ती एक जी आत्मीयता आसली तेका लागून हांव चड करून आनी एक ह्या पक्षाची नवीन पक्ष आसा आनी ह्या पक्षाक भवितव्य उज्वल आसा. गोंयचो पक्ष आहा, गोंयकारपण हे जे 3 मंत्र मूलमंत्र आसा ह्या पक्षा कडेन. आनी दुसरें म्हणजे ह्या पक्षाचें चिन्ह नारळ हें चिन्ह आमचो जो कल्पवृक्ष आहा आनी हे नारळ पवित्र अशें चिन्ह आसा आनी सगळ्या सणा सुदीक आमकां नारळ हो लागतात आनी त्या दृश्टीन नारळ हें बरें चिन्ह आसा अशें हांवें नदरे समोर धरून गोवा फॉरवर्ड पक्षा कडेन हांव आकृश्ट जालो. बाब विजय सरदेसायाच्या लिडरशिपी खाला हांव ह्या पक्षा कडेन ओडलो गेलो. गोवा बोर्डाचे 3 आमदार निवडून आले. तुम्ही नंतर भाजप कडेन युती केली आणि सरकारान आयले, मंत्रीपदां तुमकां मेळ्ळी. कालांतरान कांय राजकीय उचापती जाल्यो, तुमी पयस जाले, तुमकां पयस केले गेले आनी मागीर आतां हालींच्या तेंपार तुमी एक अशी शपथ घेतल्या की परत आनी भाजपच्या दारां वयचे ना किंवा तांचे कडेन कसले संबंध दवरचे ना. पूण येदा खातीर समजा फाल्यां तुमकां भाजप कडेन मोठी ऑफर आयली, त्यात तुमचे व्यक्तिगत पावल कितें आसतलें? आता जर तर त्यो गोष्टी आसा आमी गोवा फॉरवर्ड पक्ष म्हणून चूज केलो आसा आनी विजय सरदेसायान जे म्हाका मार्गदर्शन दिलां आनी तेचे जे उपकार आसा म्हाजे तेंच्या मुळे हांव आमदार जालो अशें हांव मानतां. तेंचे आशिर्वाद आसा म्हजेर सदांच आनी राजकारणान तेणी जे मार्गदर्शन म्हाका केलां सदांच. त्यामुळे जो एक मार्गदर्शक आसता तेचे कडेन आमी प्रतारणा करपाचो निदान प्रयत्न करिना. आनी म्हाका एक अभिषेकी बुवान कडल्यान एक जी शिकवण मेळ्ळ्या त्या शिकवणेचो एक आमी सदांच लाभ घेवपाचो प्रयत्न केला. ती शिकवण सदांच दोळ्या फुडें दवरता आमी. त्यामुळे असले जर तरचे प्रश्न आमी दवरिनात तकले फुडें
हांव गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो शिलेदार आसा, त्यामुळे गोवा फॉरवर्ड पक्षान म्हाका वयर काडला. तो आमदार जालो, मंत्री जालो. म्हाका खबर आसा की ज्या वेळार मंत्रीपदां वांटपाचो प्रयत्न जालो त्या वेळार अशें ठरलें की 2 मंत्रीपदां गोवा फॉरवर्ड पक्षाक दितले म्हणून. त्या वेळार विजय कितें म्हणूंक लागलो की ती दोनूय फॉरवर्ड जी मंत्रीपदां आहा ती म्हज्या दोगांय साथीदारांक दी, आपल्याक कांय नाका, आपूण बेश्टो रावता म्हणून. पण अशा तरेची जो अजिबात आपल्या मना कडेन किंतू परंतु दवरून आपलें काम करिना आनी आपल्या जोडीदारांक जर तो बऱ्या तरेची हें दिता, आपूण कांय आशा धरिनासतना अशा तरेच्या लिडराच्या सकयल रावप हें सदांच सोयीस्कर आसा आनी हांव सदांच तेज्या फाटल्यान रावता. तरी पण मदीं अशी एक म्हणजे गजाल ताका रुमर्स म्हणया कितें खबर ना, मिडियाच्यान आमचे पर्यंत पावली की तुमकां आनी विजय आमच्या साळगांवकराक एक ऑफर आयिल्ली भाजपा कडल्यान, म्हणून त्या उपरांत तेजें कितें जालें आमकां खबर ना, पूण की तातूंत कितपत सत्य आसा सांगचें लोकांक. ह्यो वदंता सगळ्यो अश्यो घडटात, ते पूण लोकांच्या तोंडार धरूं येता. हे अशें कितें हेच ऑफर आयिल्ली खरी ना, म्हाजे कडेन तरी कांय येवंक ना तशें. तर तुमचे कडेन कितें आयलां जाल्यार तें आमी मिडियाच्यान जें आयलें तुमच्या मुखार दवरला, तुमी लोकांक सत्य म्हाजे सांगचे. पर्यंत तरी कांय येवंक ना. आनी त्यामुळे आनी समजा येयलें जाल्यार तसो आमी वचपाचे नासले, कारण आमी गोवा फॉरवर्ड पक्षान काम केल्लें आसा. 5 वर्साचो कार्यकाळ हो म्हाजो गोवा फॉरवर्ड पक्षान जाल्लो. तेंच्यांनी म्हाका निवडून हाडला, त्यामुळे दुसऱ्या पक्षान तसो वचपाचो प्रश्न येयना. 5 वर्साचो कार्यकाळ हो गोवा फॉरवर्ड पक्षातर्फेच हांवें निवडून येयल्लो आसल्या कारणान ह्या पक्षातर्फेच हांव लढटलो अशी म्हाजी एक प्रामाणीक इच्छा आनी त्या दृश्टीन आमी काम केलां. आतां जर तर जे किंतू परंतुच्यो ह्यो गोश्टी त्यो कांय घेवन बसता म्हणून आमदारकीच्या कार्यकाळात आतापर्यंत शिवोले पासून केल्लें बरें कार्य, बरें काम खंयचें अशें जर कोणी विचारलें तूं कितें सांगतलें? शिवोलीचो एकूच काम अशें ना, तो एक सर्वांगीण विकास जाल्लो आसा शिवोलीचो. खंयचें बाबा एकूच काम, पण म्हाका म्हत्वाचें दिसता म्हणटा तें तिळारीचे प्रकल्प. जो उदक म्हणटा तें आयज अत्यंत म्हत्वाचें आसा, उदकाक जीवन म्हणटा. कितल्या कोटीचो प्रकल्प करूं? तो प्रकल्प खूब व्हडलो, पण उरलेले तो सादारण म्हाका 1,500 कोटीचो प्रकल्प आनी अत्यंत म्हत्वाचो असो प्रकल्प आसा. देशांतलो तो 4थो काय 5वो कितें प्रकल्प आसा. साबरमती प्रकल्पाच्या लागीं त्याच धर्तीचेर आसा तो, आनी तो महाराष्ट्रांतल्यान येता. हाका जोडून एक प्रश्न आसा की पायपलायन आयली, आतां हें पयलीं उदक साठयतलें आजून ते आमचे कडेन तसो आमी एक प्लांट करपाचो आसा हांगासर आसगांव. जमीन एक्वायर जाल्ली आसा. जमीन एक्वायर जाल्ली आसा आनी तेचो मार्गाक लागलेलें आसा काम. पण कांय गोश्टी घडटात, ह्यो आर्थीक प्रश्न आसता, आर्थीक विवंचना आसता, ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर धरल्यो जाल्यार 2020 अशें आमी 3 MLDचे प्रकल्प हाडूंक सोदता. साळगांवां, कळंगुटी आनी शिवोली. जे म्हाज्या कार्यकाळान हांव फॉलोअप केल्ले ते तुमकां सांगता. आनी ते तिनूय गांव खरें म्हणजे आमचे तिनूय मतदारसंघाक उदकाची भीशण समस्या सतायता. आनी त्या दृश्टीन एक फुडल्या 10 ते 15 वर्साचें काम ह्या आपल्या तिळारी प्रकल्पाच्या मार्फत हांगासर तिनूय मतदारसंघान जावंक शकता. आनी त्या दृश्टीन आमी प्रयत्न केला. तत्कालीन मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर यांच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट दिलो आनी ते एक डोळस व्यक्तिमत्वाचे नेते आसले. त्याच्यामुळे अनेक संधी म्हाका मेळ्ळ्यो, अनेक म्हत्वाचे प्रकल्प केले. एकूण 80 कोटीचे म्हाज्या रस्त्याचे कामकाज तेंच्यांनी पास करून दिले आनी आज ते मार्गाक लागलेले आसा. जवळ जवळ 55 ते 60 कोटीचे काम आमचे जाल्ले आसा शिवोली मतदारसंघात आनी उरलां 20 ते 25 कोटीचे काम उरलेले आसा. तेय मार्गाचेर चलता आनी अशे तरेची अनेक कामां आसा. तिळारीचें काम, हें काम आनी अशा तरेची खूब कामां. हॉटमिक्स रोड सगळे जातले. परत 33 कोटीचे काम आमी अंडरग्रावंड केल्ली लायटीचें, तेंय घातलेलें आसा. तें जवळ जवळ काम सोंपात येयलां आनी उरलेले जे 30 ते 35 कोटीचे काम आसा शिवोली मतदारसंघात, तेंय काम मार्गाक लागतलें.
त्याय कामाक लागून एक केल्ले रस्ते सुद्दां पिड्ड्यार जाल्ले आसा हॉट मिक्स केल्ले, कारण ते फोडचे पडटा आनी थंयसर ते केबल बिबल घालची पडटा. पण थोड्यो गोश्टी जर बऱ्यो मतदारसंघान जाय जाल्यार थोडीशी कळ सोंसची पडटा, आनी त्या दृश्टीन आतां जे फोडलेले रस्ते आहा ते रिइन्स्टेटमेंट करपाक 7.5 कोटीचें काम आमी हाडलेलें आसा, आनी ते आतां ताका टेंडर जावपाचें आहा 2 दिसांनी. ते टेंडरूय जातले, फायनान्शियल अप्रुवल मेळटलें आनी तें कामां सुरू जातलीं. म्हणजे वेळ खूप कमी आसा, कारण इलेक्शन लागीं लागीं म्हणजे अप्रत्यक्षीत डिक्लेअर जाल्लीं आसा, आनी मदीं तुमकां कोविडांतल्यान वयचें पडलें. हे सगळ्या पार्श्वभुमीचेर परत जेन्ना तुमी कामकार वचले तेन्ना तुमी गोवा बोर्डाचेच वचले काय तुमचे युतीचे उमेदवार वचले, हे लोकांक जाणून घेवपाचें. ते आमचे लिडर ठरयतले. बाबा आमचो विजय सरदेसाय आसा. युतीचे प्रश्न चालू आसा आनी तो प्रश्न मार्गी लागतलो अशें म्हाका दिसता. आनी फाटींच तेंच्यांनी आमची जेन्ना मिटींग आसली पार्टी ऑफिसान त्या वेळार तेंच्यांनी प्रेसाक सांगलां की आमी युती करपाच्या मार्गार आसा आनी युती ही जातलीच. वाटाघाटी चालू आसा आनी ते तेंच्यांनी वेगवेगळ्या लिडरांचे भेटी घेतलेल्यो आसा, आनी त्या दृश्टीन गोवा फॉरवर्ड पक्ष आणि काँग्रेस पक्ष बरोबर येऊन सो याचा ते वेंचणुकेन तुम्ही शिवोलेंतल्यान युतीचे उमेदवार पण आसतले हे निश्चित. नक्कीच अशें म्हाका तरी दिसता. त्यामुळे तितून कांय शंका आसची ना अशें म्हाका दिसता. सो पालेकर बाब, कांय गजाली आतापर्यंत लोकांच्या मनान आशिल्ल्यो, लोकांक जाणून घेवंक इच्छा आशिल्ल्यो, त्या सगळ्या गजालींचेर तुम्ही फोकस केल्लो आसा. तुमच्या टेन्युअरान जाल्लीं कामां, विकास कामां जी पेंडींग आसा ती जी जावपाची आसा ती ह्या विशीं ती लोकांक म्हायती दिल्ली आसा. आतां शेवटी वता वता मी सांगता तुमचेर एक आरोप जाता, तुम्ही सटकन लोकां मदीं मिक्सअप जायता. आता व्यक्ती तितक्या प्रकृती अशी म्हण आसा मराठीत, तो प्रत्येक स्वभाव वेगळो आसता. पूण ह्या तुम्ही जेन्ना राजकारणांत आसतात तेन्ना लोकांची अपेक्षा आसता की तुमी तेंचे कडेन बसचे उठचे, सो ही आसता, साहजिकच आसता अपेक्षा. हांगा खंय तरी तुमी कमी पडटात काय कितें म्हाकाय कळना सांगपाक ना. म्हाकाय दिसना. हांव लोकांक मदीं म्हाकाय दिसता की हांव सगळ्यांक जड मिक्स जाता. बरी गजाल आसा. हे लोक जे विरोधक आसता ते कितेंय उठयतात आनी म्हाजो स्वभाव तसो आहा की लोकां मदीं मिक्स जावपाचो. आमी पयलीं पासून ह्या गाण्याच्या क्षेत्रान असल्यामुळे वेगवेगळ्या प्रोग्रामांक वयतालो, त्यामुळे लोकां बरोबर मिक्स अप सदांच जाता आमी. आनी हेज्या फुडें जर लोकांक अशें कितें म्हजे बद्दल हें आहा जाल्यार हेज्या फुडें आमी आनीक मोठ्या प्रयत्न ओवरकम जावपाची प्रयत्न मिक्सअप जावपाची. बेसीक खंयतरी फुडें फुडें करप हो म्हाजो स्वभाव. एक सादारण कितें तरी आसूंक जाय जेणे करून मिक्सअप जावपाक कांय प्रसंग येतात आनी आमी थंय मिक्सअप जातात, जायना अशें ना. कदाचित लोकांक जर आसा म्हजे बद्दल हें हांव मिक्सअप जायना जाल्यार हेज्या फुडें हांव प्रयत्न करतलो की मिक्सअप. लोकांची तीच इच्छा आसता, कारण राजकारण म्हटल्या उपरांत सगळे टॉप टू डावन लोक तुमच्या मुखार असतात आणि सुशिक्षित असतात, अनाडी आसा, अशिक्षितय असतात. पूण अपेक्षा सगळ्यांची एकूच आसता की आमच्या आमदारान आमकां हटवचे, आमच्या आमदारान आमच्या बरोबर सहभोजन करचें, आमच्या आमदारान आमच्या मदीं मिक्सअप जाता. ह्या परीक्षेक तुम्ही उत्तीर्ण जावचे. तुम्ही सांगला की आमी ओवरकम येतले म्हणून, तर अशेंच जावचे अशी अपेक्षा करता. आनी देवान तुमची सगळीं सपनां जी कितें तुमची फुडल्यो सपनां आसात, इच्छा आसात, अपेक्षा आसात, मागीर ते राजकीय आसूं, सांस्कृतीक आसूं, खंयचे तुमच्या वैयक्तीक जिवनांतले आसूं, ह्यो पुऱ्यो करच्यो अशी हांव सातेरी कडेन मागणी करता. आनी आयची मुलाखत हांगा सोंपयता. देव बरें.